Like, subscribe, and get notified. Are you the master? And why is Councillor silent? Yes. Why are you ruining the video of our The Margao Draft Master Plan has been dubbed as a consultancy scam. Since an agency is identified, they draw up the plan, get paid, and the plan is not showed to the people. The PDA has not done the land use plan and the issue is before the High Court, Ashish Kamath, president of United Goans Foundation, alleged. They are making the plan without understanding the ground realities of Margao, he added. Chairperson Damodar Shirodkar supported the plan and attacked the critics. जर पळोवपाक गेलो देन हे जे कितें घडोवन हाडला इट इज बेजिकली अ फार्स. कित्याक ज्या लोकांच्या मनान डेव्हलपमेंट कित्याचेर करपा आसता तांची प्लॅनिंगूय सारकी आसता. जर तुमी पयलीं जर ह्या मनशान प्रेजेंट केल्लो स्टुडियो पॉट म्हणून ताणें पयलींच सांगलें की दॅट प्लॅन इज बेस्ड ऑन ODP ऑफ 2031. Now ODP 2031 is basically has to be based on a land use map. आणि लँड यूज मॅपान कितें आसता ती रियलिटी कितें आसा आयच्या दिसा ती लँड यूज मॅपान आसता. जेन्ना PDAन इतली वर्सां लँड यूज मॅपूच सारको केलो ना ताजेर ते ODP करता वीच इज इन अंडर चॅलेंज इन द हाय कोर्ट फ्रॉम 2019. आणि स्पेसिफिकली जेन्ना डेव्हलपमेंट जेन्ना परमिशन दिता ते स्पेसिफिकली रायट ते सब्जेक्ट टू आउटकम ऑफ PIL 65 ऑफ 2019. हाजो अर्थ जालो की विदाउट अंडरस्टँडिंग द ग्राउंड रियलिटी ऑफ मारगांव एंड फातोर्डा आणि एक प्लॅन घडोवन हाडला. नाव द प्रॉब्लम इज आमी कितें आयले फर्स्ट वी थॉट दॅट इट वॉज द डेव्हलपमेंट प्लॅन वीच इज सपोज टू बी सबमिटेड एज पर द म्युनिसिपॅलिटी एक्ट टू द डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी. ती जर तुमी आमीच ताजे खातीर कोर्टान गेल्ले आनी एक जजमेंट हाडिल्लो ती अजून पर्यंत ताणें डेव्हलपमेंट प्लॅन केलोच ना. नाव वी आर थिंकिंग ऑफ 2041 दॅट इज 16 years ahead. हें जे इट इज बेसिकली अ consultancy scam because this is how it works. You choose an agency who is empaneled with GSUDA or the SUDA, Urban Development Ministry in Delhi. Tanka te yetat, they liaison with the government. They get a plan to be made. They prepare a DPR, which usually does not come to the people. If you go to other places, usually it does not come to the people. It is discussed only within the government circles and it goes back to Delhi. They get paid for it and then everything is forgotten. आज तुम्ही जे कितें हांगा पळयलें हो सगळो म्हाका दिसता एक बरें दाखयल्लें स्वप्न. विज्युअलायजेशन तांचें बरें आसा. हें खंय तरी AC ऑफिसान बसून केल्लें शें दिसता पळयलें जाल्यार. कळ्ळें न्हू तुका. आज पर्यंत मडगांवां अंडरग्राउंड केबलिंग केल्लें आसा. अंडरग्राउंड केबलिंग जे घातल्या केबल ते डिफॉल्ट आसून तांकां ओवरहेड आसा आजुनी. सिवरेजीचो प्रश्न हांवें स्वता गेल्ली 5 ते 8 वर्सां जालीं हांव स्वता घेवन आसा. कोमा न्ही पळय सिवरेज लायन फुट्टा ती डायरेक्ट त्या रिवर साळान वता. तिसरी गोश्ट उदकाचो प्रॉब्लेम. ही उदक सिवरेज आनी लायट ही 3 मूलभूत सुविधा आसता. ही उदकाची लायन स्वता PWDन एकदां सांगिल्लें आसा की जी पळय लायन हांगा वता येते कोलमो रोड जी पळय खारेपान मागीर जी खारेलें पेडा जी एरिया आसा थंय मल्टिपल लायन्स केल्यात उदकाच्यो. ताजे लागून थंय वॉटर ड्रॉप जाता आनी तांकां उदक पावना म्हणून. एजन्सी अपॉयंट करूना. इट इज अ सगळें टोटल गव्हर्मेंट प्रोसेस. गव्हर्मेंटान जी कंपनी अपॉयंट केल्या इज अ वर्ल्ड बेस्ट कंपनी, इज अ एवॉर्ड विनर कंपनी अशें म्हणून आमकां म्हायती आसा. सो आमी कंपनी जरी गव्हर्मेंटान बरी अपॉयंट केला जस्ट गो अहेड विथ दॅट काम. आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. आनी सगळें ते करता. 2-3 म्हयने पयलीं ताणें नानोटेलांत मडगांवचे आमदार, चेअरपर्सन, थोडे कावन्सिलर, थोडे रिनाउंड पर्सनलिटीज ऑफ मडगांव हांकां ताणें मास्टर प्लॅन ऑफ कितें हाजे बेजिक्स जाणून घेवपाक बरें आपयलें. त्या वेळार कोणें भायरून बोवाळ केलो, व्हडलो हंगाम केलो. एक रूमां 4 रुमां भितर बसून ODP तयार करतात कितें. त्या वेळार तांच्या थोडे कांय लोक आहा तांकां शिता पयलीं मीठ खावपाची संवय आहा.
आमी हांगा बसल्यार ते कोणाचेर अन्याय करपाक बोवाळ मारपाक दुसऱ्याचेर टिका करपाक आमी बसूना. इतलें तरी आमकां एथिक्स आहा काम करपाक. सो तेज्या वेळार तें जालें बेजिक्स जाणून घेवपाक आनी आमकां आमी तेज्या वयल्यान घेतलें. त्याच वेळार रिनाऊंड जे पर्सनॅलिटीज आशिल्ले आनी तांणी काही सजेशनय केले ते लोक हांव आजूय ह्याय हॉलांत आशिल्ले आनी ते लोक आयज कांयच उलयले ना. तांकां ताणीच काही सजेशन केली हांवें पळयलें ते भशेन. सो तातूंत मागीर कितें जालें तांकां ODP प्लॅन दिले आमचे कडेन सगळे तांणी सायट इन्स्पेक्शन्स केले ते 1-2-3 म्हयने भोंवले. जे कंपनी जे ते अपॉयंट केल्या ती असं केल्या ते 2-3 महिने भोंवले. ताणें सगळे सर्वे केल्या सायट इन्स्पेक्शन केल्या सगळें कळ्ळें न्ही. स्टुडिओ पॉड कंपनी कळ्ळें न्ही. सो ताणें आतां तो एक रफली प्लॅन तयार केलो.